भोवमुखाच्या देवान आमकां एक नवो बरो वर्तो दीस दिला. सांतीसेम त्रिंदादीक मान करून हो दीस आमी प्रारंभ करया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. शांत राव आनी जाणा जा हांव सर पदवेदार देव. कीर्तन 40:6 दावी वळ. साम 46:10. आमचो देव सर पदवेदार सक्तेवंत भोवपळी सक्रामेंतांत हजर जाता आसतना आमी दिंबियेर पडोन ताका आमी स्वागत करया, ताजें आराधन करया, ताजी स्तुती करया. गव्यान तें गीत A24 ऑन पेज नंबर 32, A26 पान नंबर 32. आराधन तुका बापा क्रिस्ता आत्म्या आमच्या त्रियेक देवा. आराधन तुका बापा, आराधन तुका, आराधन तुका क्रिस्ता, आराधन तुका, आराधन तुका आत्म्या, आराधन तुका, आराधन तुका आमच्या त्रिएक देवा. आराधन तुका बापा, आराधन तुका, आराधन तुका क्रिस्ता, आराधन तुका, आराधन तुका आत्म्या, आराधन तुका, आराधन तुका आमच्या त्रिएक देवा. मोगान तुवें संसार रचलोय, सुंदर तो केलोय. मनशाक तुजे सारक्या सोकन ताचे अधीन दिलोय. मोगान तुवें संसार रचलोय, सुंदर तो केलोय. मनशाक तुज्या सारक्या सोकन ताचे अधीन दिलोय. आराधन तुका बापा, आराधन तुका, आराधन तुका क्रिस्ता, आराधन तुका, आराधन तुका आत्म्या, आराधन तुका, आराधन तुका आमच्या त्रिएक देवा. गेल्या वर्त्या भाग आमच्या समयाच्या हजरपणांत त्या एका पातकी स्त्रियेन समया जेसूच्या पांयां तळायिल्ल्या बरी. तिने दुखां गळोवन जेसूचे पांय भिजयले. आलबास्टर शिसली फोण असलें भोव परमोडीक सुगंध द्रव्य ताच्या पांयां तळा वतलें. उमेद येवन जेसूच्या पांयांक जेसूचें आराधन केलें. वय तिच्या केंसांनी ताचे पांय पुसले. आमी आराधन करया, स्तुती करया समयाची. मनीस जावन संवसाराक आयलोय, काळोख धांवडायलोय. कुर्सार मरून सडवण करून आमकां जीव दिलोय. मनीस जावन संवसाराक आयलोय, काळोख धांवडायलोय. कुर्सार मरून सडवण करून आमकां जीव दिलोय. आराधन तुका बापा, आराधन तुका, आराधन तुका क्रिस्ता, आराधन तुका, आराधन तुका आत्म्या, आराधन तुका, आराधन तुका आमच्या त्रिएक देवा. पवित्र आत्म्याचे आराधन करया आणि ताचो अभिषेक अनुभव करया. देवाच्या हजरपणात प्रवेश जावया. निरंतरी देवाक आमी एक जिवें आनी खरें बलिदान आमी जावया. पवित्रज्ञा पाराक्लिता कुर्पे दातारा, कुर्पे सोपाव आमचेर शेणव नितळ आमकां कर. पवित्रज्ञा पाराक्लिता कुर्पे दातारा, कुर्पे सोपाव आमचेर शेणव नितळ आमकां कर. आराधन तुका बापा, आराधन तुका, आराधन तुका क्रिस्ता, आराधन तुका, आराधन तुका आत्म्या,
तुका आराधन तुका आमच्या त्रिएक देवा. हालेलुया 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 Adonai El Gibor, Jehovah Jireh, Yahweh Yireh, Jehovah Nissi, Jehovah Shammah, Jehovah Rofika, Jehovah Rapha, Jehovah Makadish, Jehovah Adonai. Hallelujah, Hallelujah, Hallelujah. सा लुकाचो वांजेक आवस्वर 7 ओळ 6 आनी 7. सोम्या जेजूक पळयतच शातापाती म्हणटा, सोम्या धन्या तूं म्हज्या पाक्या भितर येवंक हांव योग्य न्हय. तुवें एक उतर उलयल्या पुरो म्हजो सेवाक बरो जातलो. कितलीं अपुरब्याचीं उतरां. मिसाच्या बलिदाना वेळार कुमगार घेवच्या पयलीं आमी हिंस उतरां सांगता, पूण आमचो मनोभाव, आमच्या काळजाची भोगणां, आमच्या मतीची चिंतनां अशींच जायची. कित्याक शतापतीचो सेवाक बरो जावंक शतापतीचो मनोभाव कारण. कित्याक तो आपली अयोग्यता तो वळखून घेता. आपूण ना फावो म्हणून परगट उसारता. येदो व्हडलो शतापती 100 जण व्हड शिपाई तरबेती दडलेले शिपाय ताच्या हाता सकला आसात. गव्हर्नर अधिपतीन ताका व्हरतो अधिकार दिला. रोमाच्या चक्रवर्ती थावन ताका अधिकार मेळ्ळा. रोमाचो तो एक पर्ज जावन आसा आनी ताका सर अधिकार आसा. सर अस्त्रां ताचे लागीं आसात, धन दिरवें आनी बरें कुटुंब आनी सगळें ताका आसा. तरी सम्याक पळयतस तो म्हणटा, तूं म्हज्या पाक्या भितर येवंक हांव योग्य न्हय. तरी तुवें एक उतर उलयल्या पुरो म्हजो सेवाक बरो जातलो. मोगाच्यान हिंस उतरां आज सोम्या मुखार आमी उसारया. भोपय सक्रामेंताचेर दिश्ट घालया. आमी म्हणया, सोम्या सोम्या तूं म्हज्या पाक्या भितर येवंक तूं म्हज्या पाक्या भितर येवंक हांव योग्य न्हय. हांव योग्य न्हय. तुवें एक उतर उलयल्या पुरो तूं एक उतर उलयल्या हांव बरो जातलो. हांव बरो जातलो. म्हजी पातकां बगसतलीं. म्हजी पातकां बगसतलीं. म्हज्या कुटुंबांतले शिराप पयस सरतले. म्हज्या कुटुंबांतले शिराप म्हज्या पयस सरतले. कुटुंबाच्या सन्यांक म्हज्या कुटुंबाच्या बरी सन्यांक भलायकी मेळटली. बरी भलायकी मेळटली. सुटका सोडवण मेळटली. सुटका सोडवण मेळटली. म्हजे मागणें फळां बरीच जातलें. म्हजे मागणें फळां बरीच जातलें. म्हजी परतवणी खरी जातली. म्हजी परतवणी खरी जातली. हांव रुपांतर जातलो. हांव रुपांतर जातलो. तुजे आशीर्वाद हांव जोडतलो. तुजे आशीर्वाद जोडतलो. सर म्हज्या मागण्यांनी तूं म्हाका पावतलोय. देखून सोम्या जेजू तुजें तें उतर उलय. तुजें उतर उलय. म्हजी दया कर. म्हजी दया कर. म्हजी काकूत कर. म्हजी काकूत कर. म्हजी पातकां बक्षी. म्हजी पातकां बक्षी. म्हज्या रायले अनवार तूं निवार. म्हज्या रायले अनवार तूं निवार. म्हज्या जिवितांतले शिराप काण उडय. म्हज्या जिवितांतले शिराप काण उडय. म्हज्या जिवितांत हांवें रुपांतर जावंक, हांवें परिवर्तन जावंक, तुजे आशीर्वाद जोडूंक, आशीर्वाद जोडूंक, असलेले बंदड्यांतले, सर सांकळींतले, सर जाळांतले, सर वायट सवयांतले, त्या देवसराच्या मुठी भितरले म्हाका तुका सुटका लाभय. हालेलुया, होसान्ना, हालेलुया. म्हाका आमी आमचे अयोग्यपण आमी ना फावो म्हण सोम्या मुखार वळखून घेवया. कन्नडांत एक गीत आसा, ಯೋಗ್ಯನು ನಾನಲ್ಲ ದೇವ, ಯಾವ ಯೋಗ್ಯತೆಯೂ ನನಗಿಲ್ಲ ದೇವ, ಆದರೆ ನೀನೇ ರಕ್ಷಿಸಿದೆ ನನ್ನ ಯೇಸುವೆ. ನಿಮ್ಮ ಪ್ರೇಮ ಶ್ರೇಷ್ಠ म्हणून सोम्याची दया काकूत आमी वर्णिया. ನಾನಲ್ಲ ದೇವಾ, ಯಾವ ಯೋಗ್ಯತೆಯೂ ಎನಗಿಲ್ಲ ದೇವಾ, ಆದರೆ
ಆದರೂ ನೀ ರಕ್ಷಿಸಿದೆ ನನ್ನ ಯೇಸುವೇ ನಿಮ್ಮ ಪ್ರೇಮ ಶ್ರೇಷ್ಠ ಯೋಗ್ಯನು ನಾನಲ್ಲ ದೇವಾ ಯಾವ ಯೋಗ್ಯತೆಯೂ ಎನಗಿಲ್ಲ ದೇವಾ ಆದರೂ ನೀ ರಕ್ಷಿಸಿದೆ ನನ್ನ ಯೇಸುವೇ ನಿಮ್ಮ ಪ್ರೇಮ ಶ್ರೇಷ್ಠ ಹುಡುಕಲಿಲ್ಲ ನಾನು ನಿಮ್ಮನ್ನು ಹುಡುಕಿ ಬಂದೆ ನೀನೆ ನನ್ನನ್ನು ಹುಡುಕಲಿಲ್ಲ ನಾನು ನಿಮ್ಮನ್ನು ಹುಡುಕಿ ಬಂದೆ ನೀನೆ ನನ್ನನ್ನು ಸಿಲುಕಿದೆ ನಾ ಮುಳ್ಳ ಪೊದೆಯಲಿ ಸಿಲುಕಿದೆ ನಾ ಮುಳ್ಳ ಪೊದೆಯಲಿ ಬಿಡಿಸಿದೆ ನಿನ್ನ ಕರದಲ್ಲಿ ಬಿಡಿಸಿದೆ ನಿನ್ನ ಕರದಲ್ಲಿ ಯೋಗ್ಯನು ನಾನಲ್ಲ ದೇವಾ ಯಾವ ಯೋಗ್ಯತೆಯೂ ಎನಗಿಲ್ಲ ದೇವಾ ಆದರೂ ನೀ ರಕ್ಷಿಸಿದೆ ನನ್ನ ಯೇಸುವೇ ನಿಮ್ಮ ಪ್ರೇಮ ಶ್ರೇಷ್ಠ बातकी स्त्री समयाच्या पायांक पडून रडोन ताचे पाय भिजयता उमेद दिता त्या अलाबास्टर सिसलेंतले भोव मोलादीक ते परमळीक सुगंध द्रव्य ताच्या पायांचेर वता निरंतरी उमेद दिता केदे वरते भाग आमचे सकाळी उठतच समयाच्या हजारपणात घेवचे दुखां गळोन समयाचे पाय आमी भिजवया आमच्या जिवितांत केल्ले हर एक बातक आमी रडया येदोळ पर्यंत समयाची कृपा होगडायल्या खातीर आमी रडया समयातान पयसो सोन त्या कांट्याच्या जडकुटामध्ये सापडलेल्या बसत संसाराच्या वस्तूंक लाभलेल्या बसत आमी रडया समयाच्या पायांक उमो दिवया वय समयाचो मोग आमी करया ಲೋಕದಿಂದ ಓಡಿಸೋತೆ ನಾನು ಸೋತ ಕ್ಷಣವೇ ಓಡಿ ಬಂದೆ ನೀನು ಲೋಕದಿಂದ ಓಡಿಸೋತೆ ನಾನು ಸೋತ ಕ್ಷಣವೇ ಓಡಿ ಬಂದೆ ನೀನು ರೋಗದಲ್ಲಿ ಬಳಲಿದಾಗ ನಾನು ರೋಗದಲ್ಲಿ ಬಳಲಿದಾಗ ನಾನು ಸೌಖ್ಯ ಕೊಡಲು ಗಾಯಗೊಂಡೆ ನೀನು ಸೌಖ್ಯ ಕೊಡಲು ಗಾಯಗೊಂಡೆ ನೀನು ಯೋಗ್ಯನು ನಾನಲ್ಲ ದೇವಾ ಯಾವ ಯೋಗ್ಯತೆಯೂ ಎನಗಿಲ್ಲ ದೇವಾ ಆದರೂ ನೀ ರಕ್ಷಿಸಿದೆ ನನ್ನ ಯೇಸುವೇ ನಿಮ್ಮ ಪ್ರೇಮ ಶ್ರೇಷ್ಠ मोगाच्यानो आमकां वांजेलांत जायते दाखले आसा जो कोण समया मुखार आपूण योग्य न्हय आपूण फावो न्हय म्हण सांगलें तांणी समयाची कृपा अनुभव केली तांचें जिवीत बदललें समी जेजू सिमांव पेद्रूच्या जिवितांत येता तांणी चिंतूंक सयत ना ताच्या सांगाता सांगाता तो मासली बागतलो सगळी रात ताणें मासली बागली पूण कांयच मासली ताका मेळ्ळी ना पूण सकाळी येत आसतना सकाळ उजवाडटा आसतना निराश जाल्लो देजस्पर जाल्लो कशें घरा वेचें कांय मासली ना मासली कितें जाल्यार कांय पयशे ना दिसपडतो ग्रास कितें करचें घरा बायले भुरग्यांक कुटुंबाक कितें सांगचें निराश जाल्लो तो दर्या तडीर आसता आसतना सोमी जेजू त्या निशान पाशार जाता आनी तो ताका नांवान आपयता सिमांव पेद्रू तुज्या उजव्याक जाळ उडय वळख नातलो एक व्यक्ती
ताका नांवान आपोवन ताच्या उजव्या जाळ उडय म्हणटा आसतना सिमोन पेद्रू देवाचो सुताळो आयकल्ल्या बरी जावन तो ताच्या उजव्या जाळ उडयता आनी थंयसर जाळ पिंता पर्यंत मसली मेळटा. सिमोन पेद्रू तक्षण समजता तो जावन आसा सोडवणदार, तो जावन आसा मेसाया, देवाचो व्यक्ती, देवान धाडलेलो म्हज्या जिवितांत, म्हज्या जिविताची लज पयस करूं, म्हज्या जिविताचे सगळे तत्वार पयस करूं, म्हज्या जिवितांतली दुखां पसून काडूं. तक्षण तो सोम्या लागीं आयलो आनी म्हणालो, सोम्या हांव एक पातकी म्हज्या सरसिलो, पयस सर सोम्या, हांव एक पातकी, हांव ना फावो. पूण सोम्यान ताका आराम धरलें, पटवून धरलें. सिमोन आनी मुखार तूं सिमोन न्ही, तूं पेद्रू. सिमोन म्हळ्यार एकस्कत व्यक्ती, पूण आनी मुखार घट्ट खडाप तूं. तुज्या खडपाचेर हांव म्हजी पवित्र सभा बांदतां. सोमी जावन आसा खरें खडाप, घट्ट बळवंत बुन्याद. सोम्यान ताका आराम धरता आसतना पेद्रू अस्कत आसलो, घट्ट फातर, घट्ट खडाप जालो आनी ताचेर पवित्र सभा सोम्यान बांदली. कित्याक सोम्या मुखार तो वळखलो, हांव एक फातकी, हांव अयोग्य, हांव ना फावो. उपरांत आमी पळयता सोम्या जेजूच्या परगट जिणेच्या मदगांत सोमी जावन आसा क्रिस्त म्हण सिमोन पेद्रून परगट केलें. तरी इल्ल्या वेळा उपरांत ताचे थंय असलें ते वायट व्यक्तित्व, वायट संगती भायर आयल्यो. देखून ताणें सोम्याक म्हळें, सोम्या तुवें जेरुसलेमाक वचचें नाका, संवसाराच्या सोडवणे खातीर कुर्सार मरचें नाका. तक्षण सोम्यान ताका म्हळें, सैताना म्हजे सरसिलो पयस सर. ही उतरां मोगाचें न्हू. थंयसर 6 मार्कान बरयल्यान जाल्यार ताच्या वांजेलांत 6 मार्क पाटलावदार सिमोन पेद्रूचो. सिमोन पेद्रून सांगलें, हांव अयोग्य, हांव ना फावो. हांवें सोम्याक 3 फावटी नेगार केलें, तरी ताणें म्हाका बक्षिलें. हांव एका सैताना बरी जावन सोम्या जेजूक नाडूंक पळयलें, जाल्यार ताणें म्हाका बक्षिलें. देखून सिमोन पेद्रूक मोगाचेर देवान कितलो उंच उबारलो. मोरी माय आपणाक सकालती करता. आपले हांव सोम्याची साकर, हांव एक सेवकीन, आय एम द हँडमेड ऑफ द लॉर्ड. देखून देवान तिका कितलो उंच उबारलो. जाकेव मोगाचें न्हू, देवाक पळोवंक आशिल्लो. तो जाण आसलो, म्हजे कडेन धन दिर्वें चड आसा, वस्तूंक संवसाराक हांव लाभताला, सोम्याक पळोवंक हांव अयोग्य. देखून तो रुमडीच्या रुखां सोडून त्या कोल्याच्या आडोसा लिपोवन बसून जेजूक पळोवंक आशिल्लो. पण जेजू तेणेच्यान येता आसतना, जाकेवा सकला देव म्हाका तुज्या घरा येवंक आसा. ताज्या घरा गेलो, ताजें घर भाग्यवान जालें. जाकेव भाग्यवान जालो. तो एक सांज जालो, सुवार्ता ताणें परगट केली, ताजें सगळें कुटुंब बचाव जालें. जुवां बौतिस्त कितलो मोगाच्यान खालतो जाता. सोम्या जेजू विशांत तो म्हणटा, ताज्या बागवान ताज्या पांयाचे वाणाचे खट बांदूंक या, सोटोंक सयत हांव अयोग्य. कितें व्हर तें घालतेपण, ताणें वाडत वाडत वचचें, हांवें ल्हान ल्हान जायचें. कित्याक म्हज्या थंय संवसाराची वडणी आसा, संवसाराची पातकांची ती वनवणी आसा. हांव संवसाराक लाभतालो मनीस, देखून हांवें ल्हान ल्हान जायचें. इतलो भाग्यवान जावन आसलो जुवां बौतिस्त सांगता तर मोगाच्या भावा भयणी, हांवें आनी तुवें कितलें सांगूंक फावो. त्या कुर्सार जेजू उमकळटा आसतना ताच्या उजव्या कुशीचो सोर तो म्हणटा, हांव अयोग्य. पूण सोम्या तुज्या वैकुंठांत, तुज्या सरकार म्हजो उगडास कर सोम्या. तो सोर आपणाची वायट संवय सोरची, आपणान केल्ली फातकां वळखून घेता. देखून सोम्या सांगता, वैकुंठांत त्याच दिसा वेचें भाग देवान ताका फावो केलें. मोगाचें न्हू, तो शेतापाती जावं दी, ती पातकी स्त्री जावं दी, सोम्या मुखार घालती जाता. दैवी कुलरित मंदिरांत मोगाचें न्हू, हांवें कितली आजा पळयलां. ह्या दिसांनी एक भयण आनी तिचो घोव हांगासर येतात. 10 वर्सां हांव भुरग्यांचे देणे नातलें देवार कडेन मागूं आयिल्ल्या वेळार मोगाचें न्हू, हांगासर तांकां देवान आशिर्वाद घालना. आतां भुरग्यांचे देणे आसा, त्या भुरग्यांक घेवन येवन देवाक अर्घ आनी होगला दिता आसतना ती म्हणटात, फादर आमी 10 वर्सां सुरवेर भुरगे नाका म्हणून जायत आमी अबॉर्शन सयत केल्लें. भुरगें नाका म्हणून आमी फॅमिली प्लॅनिंग केल्लें, आमी जायतीं पातकां केल्लीं. उपरांत भुरगें जाय म्हणटा आमकां भुरगें जावना. पूण जेन्ना सोम्या मुखार येवन आमचे पातक वळखून हांगासर एक बरी रेतेर केली, देवान आमची सगळीं पातकां बक्षिलीं. ताज्या उपरांत देवान आमकां भुरगें दिलें. डाक्टरान म्हणलें तुमकां भुरगें जावंक साध्य म्हणलें, पूण आतां भुरग्यां वयर भुरगीं, त्या का भुरगीं देवान आमकां दिल्यान. देवाची दया, देवाची काकूत. आनी एकलो भाव म्हणटा, फादर म्हाका कॅन्सर पिडा आयली, हांव मरता म्हण जालें. डाक्टरान म्हणलें हांव मरतांच म्हणून हांव वाचना 6 म्हयन्याचे की चड हांव रेतेरीक आयलो. कित्याक म्हाका मरणाची कृपा जाय आसली. हांवें आस्त बदीक लुटलें, म्हज्या भावांचे म्हयन्याचें, म्हज्या बायले सांगता मेळून बायलेच्या कुटुंबाचें आस्त बदीक लुटलें. देखून जायचे देवान म्हाका ही कॅन्सर पिडा दिली.
हांव मरता म्हूण जालो पूण समया लागीं येवन पातक रडोवन जिणी बदलून एक बरी रेतेर केल्या उपरांत एक बरें कुमसार जाल्या उपरांत पवित्र आत्म्या थंय बरोवन पवित्र आत्म्या थंय माकडें करून सुरू केल्या उपरांत देवान म्हाका बचाव केला. देवान म्हाका पयलींचें काम परतून दिलां. तें काम करूंक की देवान म्हाका फोव केला. मोर्चो आसलो हांव आतां बऱ्या भलायकेंत आसा. अर्गान जेसू, होगळाप जेसू, जय जय जेसू. म्हाका आतां ऑक्टोबराच्या 3, 4, 5 तारीखेर थंयसर 3 दिसांचो वार्षिकोत्सव आसा. समियाच्या पांयां तळा येवंक म्हाका त्या पातके स्त्रियान समिया जेसूचे पांयांक उमो दिल्ल्या बरी समिया जेसूचो उमो काणयोंक समिया जेसूच्या पांयां तळा आमची दुखां गळोवन वय समिया जेसूचे पांय भिजोवंक भोव मोलादीक त्या सिसलेंतले परमळीक भोव मोलादीक परमळीक सुगंध द्रव्य जेसूच्या पांयां तळा तिणें वतल्या बरी आमी आमच्या जिवितांतले बऱ्यांतले बरें आराधन आनी स्तुती होगळाप ताका दिवंक आनी ताच्या पांयांचो उमो काणयोंक म्हाका एक वर्ता अवकाश 3 तारखेर 4 तारखेर 5 तारखेर ब्रदर प्रकाश डिसोजो बॉम्बे थावन हांगासर येतलो बँड्रा आमचो फादर सिरिल लोबो उडपी थावन हांगासर येतलो. ब्रदर अँटनी राज ब्रदर शिजीव तो मसी हांगासर येतले. आनी 5 तारखेर ऑक्टोबराच्या 5 तारखेर सोनवारच्या दिसा 26 वरांचे मागणे आसतले. म्हाका रातीचे जागरणी आसतले. समयाची स्तुती करूं होगळाप दिवंक ताका आमी अयोग्य आमी ना फोव म्हणून वळखून घेवंक आमकां देवान एक वर्तो अवकाश दिला. वय आमी परतून वय तेंच गीत आमी गावया. हांव ना फोव सोम्या हांव अयोग्य सोम्या योग्य ना नल्ला देवा. ಸ್ವಾರ್ಥ ತುಂಬಿದ ಜಗದ ಪ್ರೀತಿ ವೇಷ ತೊಟ್ಟ ಜನರು ಉಸರವಳ್ಳಿ ಸ್ವಾರ್ಥ ತುಂಬಿದ ಜಗದ ಪ್ರೀತಿ ವೇಷ ತೊಟ್ಟ ಜನರು ಉಸರವಳ್ಳಿ ಜೀವ ಕೊಟ್ಟ ನಿಮ್ಮ ಸತ್ಯ ಪ್ರೀತಿ ಜೀವ ಕೊಟ್ಟ ನಿಮ್ಮ ಸತ್ಯ ಪ್ರೀತಿ ತೊರೆಯನೆಂದು ನಿಮ್ಮ ಸನ್ನಿಧಿ ತೊರೆಯನೆಂದು ನಿಮ್ಮ ಸನ್ನಿಧಿ ಯೋಗ್ಯನು ನಾನಲ್ಲ ದೇವಾ ಯಾವ ಯೋಗ್ಯತೆಯೂ ಎನಗಿಲ್ಲ ದೇವಾ ಆದರೂ ನೀ ರಕ್ಷಿಸಿದೆ ನನ್ನ ಯೇಸುವೇ ನಿಮ್ಮ ಪ್ರೇಮ ಶ್ರೇಷ್ಠ ಯೇಸುವೇ ನಿಮ್ಮ ಪ್ರೇಮ ಶ್ರೇಷ್ಠ. विविध त्या सांग आसत म्हाका आमी व्हडा भक्तीपणान मागया. आज जो कोण जन्म दिवस आचरसून आसात बर्थडे करनासात काजाराचो वार्षिक दिवस आचरसून आसात या इतर संभ्रम करनासात तुमकां आमी अभिनंदन पठयता. देवाची विस्नार आशिर्वाद मागता. तुमच्या गरजां बसती आमी मागता. जन्म दिवस आचरशिता एल्रेड रेगो रॅन्सन डिसोजा अंबोली प्रीत पिकाडो टेक्सस लिओनारा डिसोजा तिरुपूर वेलेस डेसा दुबई अरविंद डिसोजा हेजमाडी ॲलिस सिक्वेरा आणि डॅरल सिक्वेरा बैंदर. देवाक अर्घ आणि होगळाप दिता. दैविक रेत्रमंदिराच्या आराधनाद्वारे मिसाच्या बलिदानाद्वारे हांगासर रेतर केल्ल्याद्वारे हांगासर विनवणी केल्ल्याद्वारे वर्ती अजापां विजमितां आनी देवाची विस्नार कृपा अनुभव केल्ली ती. सांती सिमतिंदा तिच्या मानाक ॲस्ली डिकोस्टा वकोला मुंबय जन्म दिवसाच्या संदर्भी देवाक अर्घ आणि होगळाप दिता. लिल्ली फेरावो कावूर मँगलोर वेगिन्स देवान पिडेंतले गुण केल्ल्या पासत वर्तें अजाप केल्ल्या पासत बेनेडिक्टा माचादो मेरला पाताव जेसूच्या भोव पवित्र काळजाक आनी मरियमाच्या मानाक बरी भलायकी लाभलेल्या पासत आपल्या पुताक रेजिना पिंटो KPT बरें काम मेळ्ळेल्या पासत कामाच्या जाग्यार प्रमोशन मेळ्ळेल्या पासत भुरग्यान CA पास करून आतां बऱ्या कामाक लागल्या पासत आर्थीक अडचणी सगळी देवान पयस केल्ल्या पासत जायत्या तात्वार आसले त्या तात्वारांतले देवान निवारलेल्या पासत जाग्याचे समस्या इत्यार्थ केल्या पासत एक बरी सैरीक जाल्ल्या पासत वय पयलेंचे काजर तातूंत जायते कश्ट आसले त्या कठीण क्रूर न्हवऱ्या तावन सुटका लाभल्या पासत भुरग्यांचे देण्यातल्या भुरग्यांचे देणे लाभलेल्या पासत
जिवितांत असल्या सर अडकळीचेर आनी विशेश जावन त्या वनवण्याचेर जैत व्हरूंक साध्य जाल्ल्या पासत ह्या त्या पानपासांतल्या वायट संवयांतले देवान निवारलेल्या पासत घरांत बेबदो आसलो हांगासर दैविक रित्र मंदिरांत येतेर गेल्या उपरांत ते बेबदेपण सोडिल्ल्या पासत पूत ही वायट संवयांत आसलो ती वायट संवय सोडून फाटीं आयिल्ल्या पासत एका वायट संबंदांत असलें तें सोडून आतां आवय बापायन सांगल्या बरी काजर जावंक ओप पडल्या पासत काजराची सगळी तयारी वेळार जाल्ल्या पासत घराचें काम बऱ्या तरान अखेर जावं घराचें उक्तावण करूंक साध्य जाल्ल्या पासत काजराचें कार्य बऱ्या तरान जाल्ल्या पासत कॅन्सर पिडेन तावन देवान निवारलेल्या पासत देवाक अर्घ आनी होगलाप दितात देखून आमी म्हणया अर्घ आनी होगलाप तुका सोम्या जेजू अर्घ आनी होगलाप तुका सोम्या जेजू आतां आमी विविध त्यासां पासत मागया म्हाका बरी भलायकी लाभच्या पासत फिलोमिना फेर्नांडीस मुलुंड आनी तशेंच विशेश त्यासां पासत म्हाका उलो दिला रिठा डिकुना मुलुंड तशेंच पवित्र त्रिंदादीच्या मानाक आनी तशेंच संरक्षण आनी बेगीनच बरें जावचें पासत प्रज्वल गोंयांत तावन तशेंच एक विशेश त्यासां पासत म्हाका उलो दिला नील स्टीवन वॅलेन्सिया कॅन्सर पिडेंतले गुण जावचे पासत PCOD आनी फायब्रॉइड्साच्या समस्यांतले देवान निवारचे खातीर भुरग्याचे धेणे मेळचे खातीर सबार जाणांनी म्हाका उलो दिला म्हयन्याच्या रक्तस्रावाच्या समस्या आसा तांतले देवान निवारचे पासत युरिनरी इन्फेक्शनांत देवान निवारचे पासत आनी किडनेंत फातर आसात सबार वर्सां जावन कश्ट जाता तांतले देवान निवारचे पासत आनी ते प्रोस्ट्रेट ग्लँडाच्या समस्या जावन निवारचे पासत आनी एका भावाक युरीन लीक जाता तांतले देवान बेगीनच गूण करचे खातीर गॉल ब्लॅडरान फातर जाल्यार ऑपरेशन करचें म्हळ्यार कॅन्सर जावंक पुरो म्हण सांगलां ल्हान भुरगें तें तरणाटें चेडूं भुरगें देखून देवान ताका ऑपरेशन नासतनाच गूण करचे खातीर आनी सर्जरी जाल्यार ती सुरक्षीत जावचे पासत आनी गर्भ काडून सर्जरी केल्या ते बेगीनच ते घाय गूण जावचे खातीर पाठीच्या कण्याची पिडा गूण जावचे खातीर भुजांची दूख गूण जावचे खातीर मानसीक पिड्यांतले गूण जावन राती बरी न्हीद पडचे खातीर हांगासर म्हाका उलो दिला पेंगटा सकला बळूच ना सोलोंक जायना ताका बरें जावचे खातीर आर मारून सबार वर्सां जावन कश्ट जाता ताचे पासत म्हाका उलो दिला ह्या सगळ्यां बसत म्हाका जेन्ना सांगाता मेळोन आमी मागया आयक आमचें प्रार्थन येसुम्या आयक आमचें प्रार्थन येसुम्या म्हाका जेन्ना आतां आमी मरण पावल्या सर आमच्या मालगाड्या पासून मागया 3rd डेथ एनिवर्सरी दिशा अजय केलकार अंधेरी ईस्ट 3rd डेथ एनिवर्सरी मिसेस हायसिंता डिसोजा ताने वेस्ट पुलकतून आत्म्याचो उडास करता मेरी मिरांडा सांता काट्टे देवादिनी एलिझा डिकुन्ना आनी फ्रांसीस डिकुन्ना मुलुंड मार्गरेट आनी कॅमिल फेर्नांडीस मुलुंड जसिंता पिंटो एंजेलोर ॲलिस पिंटो गुरपूर कैकंबा थॉमस फ्लोरिन मस्करिनस बारकूर मायकल रेबेल्लो मुंबई 20th डेथ एनिवर्सरी फ्रांसीस लोबो मेरी हिल एमिल्डा पिरेरा विक्रोली जॉन बॅप्टिस्ट आनी सिसिलिया बॅप्टिस्ट विक्रोली क्रिस्टीन साल्डाना काणजार मॅक्सिम स्टीफन मँगलोर सर मालगाड्याचो उडास करया आनी सांगाता मागया सासनाचो विशय दी तांकां येसुम्या निरंतर प्रकाशाचेर फंगो दी समाधानान ते विशय घेवन दी आमे सतल्या मरण पावल्या समेस पावतांचे आत्मे देवाच्या काकुतीन समाधानान ते विशय घेवन दी आमेन म्हाका दिमयेर पडया समिया जेजूचे आशिर्वाद आमी जोडया सनवराची एका दिसाची रेतीर आसा चड आनी चड लोकांनी येवन समियातान बरेपण जोडच्या पासती आमी मागया आनी म्हणया समिया की योग्य न्हू नानल्ला देवा ಯಾವ ಯೋಗ್ಯತೆಯೂ ನನಗಿಲ್ಲ ಯೋಗ್ಯನು ನಾನಲ್ಲ ದೇವಾ ಯಾವ ಯೋಗ್ಯತೆಯೂ ಎನಗಿಲ್ಲ ದೇವಾ ಆದರೂ ನೀ ರಕ್ಷಿಸಿದೆ ನನ್ನ ಯೇಸುವೇ ನಿಮ್ಮ ಪ್ರೇಮ ಶ್ರೇಷ್ಠ ಯೇಸುವೇ ನಿಮ್ಮ ಪ್ರೇಮ ಶ್ರೇಷ್ಠ तुमकां बरो दीस मागता केदाळे तुमकां वेळ मेळसतना देवी कुलरेत्री मंदिराक या सकाळी 9 वरां तावन दनपारां 1 वरां पर्यंत ही हांगासर विनवणेची मागणी आसतली तुमी आमच्या सांगाता विनवणी करियेत कोणाकी कुमसार जावंक आसल्यार हर एका दिसा म्हणल्यार बरी पाद्र्याप हांगासर तुमकां वय आसात. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. म्हजें नांव बर्ट डिसोजा. हांव निर्मार फिरगेजसो. हांव डिवायन रिट्रीट सेंटर मुरिंगूर 1993 तावन हांव थंय वचून आजीक हांव सादारण 33 वर्सां हांव ह्या हातू रेतीरेंत भाग घेवन आसा. हांगासर हें डिवायन रिट्रीट सेंटर हांगा कॉल सेंटर जाल्या उपरांत पयल्या वर्सा मात्र हांव येवना. मागीर हर एका शनिवाराचें हांव हांगा येवन देवा घरगांत येवन म्हज्या घरा हांव फाटीं येता. आनी देवान म्हाका दिल्ले मस्त बरे अवकाश आसात आनी ताणें म्हाका मस्त बरेंपण केलां आनी म्हज्या कुटुंबान ती
बरेपण जालां आनी म्हाका 5 भुरगीं आसात आनी 10 नातनां आसात. थंय बऱ्या सेटलमेंट जावन बऱ्याचेर आसात. ह्या मागण्यांत हांव सरल वारल्या उपरांत म्हज्या घरांत म्हज्या शेसंबरा म्हज्या फिरगजेंत मस्त बरेपण जालां. हें बरेपण त्या देवातावन आयिल्लें म्हणून वळखून घेता. सोम्या जिजून तें म्हज्या जिविनांत केलां म्हूण सांगून हांव वळखून घेता. आनी आज हांव हांगा उबो आसा जाल्यार म्हज्या जिवितांत देवान म्हाका 5 फावटी ताच्या पांया तळा वचूंक आपयल्लें. 5 फावटी. 1 फावटी हांव खर्च चारतान पडलो. देवान म्हाका सांबाळ्ळें. A58, page 43. कळसा मनान एक जावन बावाळटा एकवटान जमल्या सोम्या तुजे भोवती तुजे तावन पयशे जावन भरून पराक्रतान परगटतल्या तुजी दिरवी दयाळ मोगान तुज्या पावतू सोम्या आमच्या दिवसाच मोगाक तुज्या बरकर पेन सगींच्या बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग तसेच पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो तुमच्या सवे आसू. भोव मोगाचे न्हू देव भोव पवित्र आणि श्रेष्ठ तरान भाग्यवन ताच्या मुखार मोगाचे न्हू आमी केवळ किरकोळ रचना मात न्ही आमचे सैंबस पातकी जावन आसा. हे आमचे पातकी सैम आमी स्विकार केल्ल्या वेळार आमी देवा मुखार येवंक योग्य न्हय फावो न्हय म्हण आमी स्विकार केल्ल्या वेळार देवाची सर पदवीदार सकत आमच्या जिवितान वळटा. वर्ती अजापां वर्ती विजमितां आनी वर्ती म्हात कार्य जातात. हाचे मोगाचे न्हू वय धाकले आमकां आयच्या लितुर्जींत आमकां आसात. पयल्या वचपान सांग पावलो आमकां म्हणटा हांव वेळ करून जत मारलो हांव फावो न्ही तरी पुनर्जीवन जेजून म्हाका ताचें दर्शन दिलें. सांग पावलाचें मोगाचें न्हू तें कालतेपण ताचें तें सादेपण ताचें तें दीनपण पळयत आसतना आमकां मोगाचें न्हू एक वर्त अभिमान भोगता. आयच्या वांजेलांत आमी वाचतले हांव पळयतले हांव आयकतले हांव ती पातकी स्त्री व्हड मनशाच्या मदेकात वचून जेजूच्या पांयां तळा बसून जेजूच्या पांयांचे उमे काण घेता. आपूण ना फावो सम्या सांगता बसोंक या सम्याक वाडोवंक या त्या लोकां सांगता उलोवंक सयत केवळ हांव सम्याच्या पांयांक उमो दिवंक मात्र योग्य म्हण तेणें चिंतलें आनी देवान तिका कितलें उंच बारलें. तर मोगाचें एक घडीभर आमी दोळे धांपया. सम्या मुखार येता आसतना आमी ना फावो आमी अयोग्य आमी धूळ आनी माती तरी सम्यान आमकां कितलें उंच बारलां. देखून आमची पातकां आमी वळखून घेवया. सम्या कडचें बगसाणें आमी मागया. हांव पातकी सर पदवीदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उसारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पसत भगवन सदांच संवकार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव बाप आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक फावो. आमेन. सोमिया काकृत कर सोमिया काकृत कर क्रिस्ता काकृत कर
प्रार्थोया. देवा सर पदवेधरा रचणारा आणि सांभाळणारा आमचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल. सगळ्या काळजां तुजी सेवा करून तुजें बक्षणें जोडूंक आमकां फावो कर. आमच्या समिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं जो खरो देव तुज्या सभे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी रासवट चलयता सासनाच्या सासना. आमेन. सां पावलून कोरिंथकारांक बरयल्या पयल्या पत्रांतलें वाचप. भावांनो, हांवें तुमकां परगट केल्ली सुवार्ता आतां हांव तुमच्या उगडासाक हाडटां. ती तुमीच मानून घेतली आनी तांतूं तुमी आतांय स्थिर आसात. हांवें परगट केल्या तशीच तुमी ती सांबाळशात जाल्यार तिचे वरवीं तुमी तारण जोडटल्यात. ना तर जालें तुमचो भावार्थ निर्फळ जातलो. हांवें मानून घेतलो तसोच प्रप्रथम म्हूण तुमकां दिलो तो संदेश हो. पवित्र पुस्तका प्रमाणे क्रिस्त आमच्या पातकां खातीर मेलो. ताका निकेपिलो आनी पवित्र पुस्तका प्रमाणे तिसऱ्या दिसा तो पुनर्जीवन जालो. केफासाक आनी उपरांत 11 जाणांक तो दिश्टीक पडलो. उपरांत एकच पावटी 500 भावां परस चड जाणांक तो दिश्टी पडलो. तांचे मदले 16 जण आजून पर्यंत जिवंत आसात, पूण थोडे मरण पावल्यात. उपरांत तो जाकोबाक दिश्टी पडलो आनी त्या नंतर सोमेस्त धर्मदुतांक. शेवटी म्हयने भरती जायनासतना जल्मल्ल्या परी म्हाकाय तो दिश्टी पडलो. धर्मदुतां मदें हांव कनिश्ट. धर्मदूत म्हणलें नांव लागून म्हाका फावो न्हय, कित्याक देवाचे पवित्र सभेक हांवें दग दिल्या. तरी हांव आतां कितेंय जालां जाल्यार तें देवाचे कृपे वरवीं. ताणें दिल्ली ती कृपा म्हजे थंय निर्फळ जावंक ना. निजाकी सांगचें जाल्यार तांचे सगळ्यां परस चड मिनतेन हांव वावुरलां. हांव जावं ते जावं आमी सकट परगट करता तें एकच आनी तुमी सतमानलें तेंच. देवाचें उतर हें. देवाचें व्हड उपकार. श्लोक. सर्वेस्पराक दिन वाचुया कित्याक तो बरो. सर्वेस्पराक दिन वाचुया कित्याक तो बरो. सर्वेस्पराक दिन वाचुया कित्याक तो बरो. ताचे विश्वासी दया सासनाक बाळटा. तर इस्रायल ताका वाखणून म्हणून ताचो विश्वासी मोग सासनाक बाळटा. श्लोक. सर्वेस्पराक दिन वाचुया कित्याक तो बरो. सर्वेस्पराच्या उजव्या हातान जैत वेला. ताच्या उजव्या हातान महात कार्यां चलयल्यांत. हांव मरचो ना, हांव जिवंत रावतलो आनी सर्वेस्पराची अद्भुत कार्यां वर्णितलो. श्लोक. सर्वेस्पराक दिन वाचुया कित्याक तो बरो. तूं म्हजो देव, हांव तुका अर्गां दितां. म्हज्या देवा, हांव तुजी स्तुती गायतां. तूं म्हाका आयकलोय आनी म्हजो सोडवणदार जालोय. देखून हांव तुका अर्गां दितां सर्वेस्परा. श्लोक. सर्वेस्पराक दिन वाचुया कित्याक तो बरो. उद्गार. हालेलुया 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 हालेलुया. येया म्हजे सरशी सोमेस्त तुमी कश्टतेल्यानो आनी वजन वावयतेल्यानो हांव तुमकां विशेव दितां म्हणटा सोमी. हालेलुया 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 हालेलुया. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमच्या इसवे आसूं. सांत लुका प्रमाणे सम्या जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता.
महिमा तुका सुमिया. फारिसेवामधल्या एकल्यान जेजूक जेवणाक आपयलो. जेजू त्या फारिसेवाच्या घरा वचून जेवणाक बसलो. त्याच शहरांत खोटी जिणी जियेतली एक स्त्री असली. जेजू फारिसेवाच्या घरा जेवणार आसा तें आयकून ती एक चंद्रकांती शिसलेंत सुगंध तेल घेवन आयली आनी ताच्या पांयां सरशी फाटल्यान रावन रडोंक लागली. आपल्या दुखांनी तिणें ताचे पांय भिजयले. आपल्या माथ्याच्या केंसांनी ते पुसले. तांचो उमो घेतलो आनी परमळीक तेलान ते माखले. हे पळोवन जेजूक आपोण दिल्ल्या फारिसेवान आपणा इतल्याक म्हळें, हो मनीस निजाकी एक प्रवादी जाल्लो जाल्यार आपणाक आपडलेली ही स्त्री कोण आनी खंयच्या कास्ताची पातकीण म्हणून जाणा आसतो. तेदों जेजून ताका जाप दिवन म्हणालो, सिमांव, हांवें तुका एक उतर सांगचें आसा. ताणें म्हळें, सांग मेस्त्री. तवळ जेजू मुंदरसून म्हणालो, दुडू रीण दितले एकल्यान 2 जाणां रीणकारी आसले. एकल्यान 500 रुपये, दुसऱ्यान 50 रुपये ताका देवें आसलें. रीण फारीक करून तांकां दोगांयकी तांक नातल्या वरवीं ताणें तांकां माफी केलें. तर आतां सांग, तांचे मदलो कोण रीण दिल्ल्याचो चड मोग करतलो? सिमांव जाप दिवन म्हळें, चड रीण देवें आसलो म्हूण म्हाका भोगता. जेजू ताका म्हणालो, सारकें सांगलें. उपरांत ते स्त्रियेतय परतून सिमांवक तो सांगूंक लागलो, तूं हे स्त्रियेक पळयताय मूं, हांव तुज्या घरा आयलो तुवें म्हाका पांय धुवंक उदक दिलें नाय, पूण तिणें म्हजे पांय दुखांनी भिजोवन आपल्या केंसांनी पुसले. तुवें म्हाका उम्यान स्वागत दिलो नाय, पूण तिणें हांव भितर सरलेल्या घडयेंत तावन म्हज्या पांयांक उमो दिवचो कळ्ळो ना. तुवें म्हज्या माथ्याक तेल माखलें नाय, पूण तिणें म्हजे पांय सुगंध तेलान माखले. देखून हांव तुका सांगता, जायतीं तिजीं पातकां तीं तिका बक्षल्यान. तिणें दाखयलेलो वर्तो मोगस हाका साक्ष. जाका थोड्यांच बक्षिलां तो थोडेंच मोग करता. उपरांत जेजू त्या स्त्रियेक म्हणालो, तुजीं पातकां तुका बक्षालीं. ताच्या सांगाता जेवणार बसलेल्या आपणा इतल्याक अशें म्हणूंक लागले, पातकां सयत बक्षितलो हो मनीस कोण जायत? पूण जेजून त्या स्त्रियेक म्हळें, तुज्या भावार्थान तुका बाचाव केली, समाधानेन वच. सोम्याचें शुभ वर्तमान वाखणी तुका क्रिस्ता. जायतीं तेजीं पातकां बक्षल्यात, देखून वर्तो तिजो मोग. भोव मोगाचें न्हू, आमी सर पातकी, आमी कुमसारा वेता, पातकांच्या बक्षांनी जण घेता. पूण सबार फावटी मोगाचें न्हू, आमकां पातकां बक्षाल्लो अनुभव जायना, वा आमची पातकां बक्षनात. कित्याक? मोगाचें न्हू, हांगासर आसा दाखलो. ती एक पातकी स्त्री फारिसेवाच्या घरा वेता. नाजाल्यार त्या फारिसेवाच्या घराक थंय लोक आसल्या वेळार वचोंक साध्यच ना, पूण ती तरी वेता. कोणूच तिका आडोंक शकना. कित्याक? तिणें दृढ मन केल्लें ती भितर वेतलीच म्हणून. सगळो लोक तिका पळयता, हांसता, ह्या तिजी खेळकुळां करता, तिजी टिका करता, पूण ती कसलीच पर्वा करनासतना सीदा वचून सोम्याच्या पांयान थळा ती बसता, दुखां गळयता, जेसूचे पांय भिजयता. तिच्या हातांत भोव मोलादीक परमळीक सुगंध द्रव्य आसले ती शिसली तिणें हाडिल्ली. म्हळ्यार तिचे आसले पयशे सगळे तिणें दिवन ते मोलाक घेवन हाडिल्लें. ती सगळीच शिसली जेसूच्या पांयांचेर ती वत्ता, आपल्या केंसांनी ते पुसता, परतून परतून पांयांक उमो दिता. हें पळोवन जेजूक आपोवणें दिल्लो तो फारिसेव सिमांव अजाप पावता आनी तो म्हणटा, ही स्त्री खंयच्या कश्टाची पातकीण म्हणून ह्या देवाच्या मनशाक कळना गी. पूण मोगाचें न्हू, फारिसेव सिमांव नेणा आसलो. जेजू केवल मनशाचें बायलें रूप पातकी रूप मात पळयना, तांचें काळीज तो पळयता. जेजू जाणा आसलो ती हाच्या पयलें सोम्या लागीं आयिल्ल्या वेळार सोम्यान तिजी सर पातकां बक्षिल्यांत आनी ती बक्षिल्यांत देखून ती जाणा आसली आपूण एक पातकी स्त्री, पूण सोम्यान म्हाका बक्षिल्ल्या वरवीं हांव आतां भाग्यवंत. देखून ती सोम्याच्या पांयां तळा येवन ती सोम्याच्या पांयांक उमो दिवची रावयना, निरंतरी उमो दिता, निरंतरी दुखां गळोवन ताचे पांय भिजयता, आपल्या केंसांनी ती पुसता, सुगंध द्रव्यांनी वय ताचे मालीश करता. म्हणजे मोगाचें न्हू,
आमची पातकां देवान बुकसूंची म्हळ्यार आमी निरंतरी ताचें आराधन करचें. आमी पातकी म्हण सोम्या मुखार वळखून घेवचें, दुखां गळोवन देवाची स्तुती करची, अर्घ आनी होकळाप दिवचें. तेंच मोगाच्या दैवीक लोरेतीन मंदिरांत निरंतरी जावन आसता. देखून ऑक्टोबराच्या 3, 4, 5 तारखेर आमी वार्षिकोत्सव करनासता. 3, 4, 5 तारखेर तिनूय दीस हांगासर येतेर आसतली. 3 आनी 4 तारखेर ब्रेस्तार आनी शुक्रारा सकाळीं 9 वरां तावन दनपारां 1-2 वरां पर्यंत, आनी शेनवाराच्या दिसा सकाळीं 6 वरां तावन आयतारा 6 तारखेर सकाळीं 6 वरां पर्यंत 24 वरांचे मागणें आसतलें. हे मागणें म्हळ्यार कितें? सम्याच्या पांयांतळ आमी बसचें. सगळो संवसार असो लोक मोगाचे न्हू, आमकां थोडे फावटी हांसोवंक पुरो, आमची टिका करूंक पुरो, कितें ह्या मागण्यांत रावतात. सम्यान सांगलें उतरां मोगाचें न्हू, आमच्या काळजांत आमी जगोवन दवरया. कोणाची चड पातकां बसतिलां तांचो मोग चड जावन आसा. आमी सम्या मुखार स्विकार करचें त्या साम पावला बरी. हांव वेळ करून जल्मलो, वेळ चुकोवन जल्मलो, हांव धर्मदूत एक आपोस्तल म्हणून सांगूंक योग्य सयत न्ही, पूण त्या सम्याच्या अपार दये वरवीं काकुती वरवीं ताणें म्हाका विंचलो, ताणें म्हजी बातकां बक्षिली, ताणें म्हाका आज धर्मदूत केला. देखून हांव त्या धर्मदूता परस आपोस्तला परस चड वावंट काडटा, मिनत काडटा. सम्यासो जावन जियो. तर मोगाचें एक घडी भर दोळे धांपया. त्या पातकी स्त्रीयेन सम्याची सेवा कर, भाग्यवान जाल्ल्या बरी. साम पावलांनी देवाच्या राज्या खातीर वावरून देवान आपणाची पातकां बक्षिल्ल्या खातीर वर्त्या तरान देवाच्या राजा खातीर वावुरल्या बरी आमी सम्या खातीर वावरूंक, आमच्या पातकांच्या बक्षांनी मेळिल्ली आमी संपूर्ण तरान पातक रडोवन जिणी बदलूंक देवाची कृपा आमी जोड घेवया. C8 पेज 96. काणी काढून सम्या आमी वेदी सची जमल्या, आमकां समी जेसू संगी धनिया तुका समर्पिता. नितळ काळीज तूं विसारताय, घे किरकोळ काळजा आमची, पर काळजा आमची तुझ्या काळजा सागी खालती फोळी नेंती. भावा भयणीनो, आमी बेटोवचें मिसाचें बलिदान आमच्या जिविताच्या समर्पणा सवें सर पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावं दी म्हण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मेमेक आमच्या नके पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पर मानून घेव. सर्वेस्पर आमच्या मोगाळ बापा दयेन आमची मागणी आयक, आमची देणी मानून घे. आमी जण एकल्यान तुज्या माना केल्ली बेटोवणी समेस्त तांच्या सोडून एक उपकाराशी कर. हे आमी मागता आमच्या सम्या जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवें आसो, तुमच्या सवें आसो. आमची काळजां उभारुया. आमी ती सर्वेस्परांतय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक धिनवासुया. वयश आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सरपोदेदारांनी शासनाच्या देवा, आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. आमच्या दिन वासनेची तुका कसलीच गरज ना, तरी तुका आमी दिन वाचता जाल्यार हें तुजें समकां आनी एक देणें. आमच्या दिन वासनेच्या प्रार्थनान तुजी व्हडवीक बिलकुल सोडना, तरी असलें प्रार्थन करून क्रिस्त आमच्या सम्या वरवीं आमी तुजे कृपेंत वाडत वेता. देखून सर्ग आनी संवसारांनी देवदूतांचो दळबार तुका मान भोवमान दितात, तर तांचे बराबर आमी तुजें कीर्तन निरंतरी गायता. पवित्र दळबारांचो सर्वेश पतो. सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवान, उंचगी तुका जय जय. सर्वेश्वराचे
नावी येता ताका जय सगी तुका जय जय. बापा तूं खरोच पवित्र, तुंच सगळ्या अपवित्रपणाची झर. तुज्या पवित्र आत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं दी ती आमकां आमच्या समिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं समिया जेजून आपल्या भोव पवित्र हातांनी उंडो घेतलो. सर्गींच्या बापा तुका ताणें दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत ती समर्पूंची. म्हज्या समिया म्हज्या देवा. तेच परी जेवण जातच ताणें कास घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स. नव्या आनी सासणी खाराराचें हें रगत पातकांचे बक्षणे मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हे म्हज्या उगडासाक करात. म्हज्या समिया म्हज्या देवा. भावार्थसो घुट परगटुया. जेसू मेलो, जेसू जीवन साला, जेसू नव्या येतलो. बापा जेजूच्या मरणास आनी पुनर्जिवानपणास आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उंडा आनी सडवणची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्पराख्या प्रतिमेचेर विस्तारलेले तुज्या पवित्र सभेचो तो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या भगिवंत बापा, पिटर पावल आमच्या गोळी बापा आनी सगळे यासाकी वर्गा बराबर आमकां तूं प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवानपणाचो भरवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणीची तूं काकूत कर. तांकां तुजे इश्टगातीन मेल्ल्या समेस्तां तुजें परसळीत मुखामळ पळोवंक फाव कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. अवंकार मरिये देवाचे माये सांगाती, भगिवंत धर्मदूत आनी सर काणी तुका मानवल्यांत सांत आर्नॉल्ड जॉन्सन, सांत जुसे फर्नांडमेट्स, येसविडीच्या त्या माटतीर सांत भक्तां बराबर ससनाच्या सुखां दी आमकां वांटो दी. तांच्या सांगात आमी तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगाता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पद्वेदार बापा सर्वंधन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. जेजून शिकयलें तें प्रार्थन व्हडा भक्तीपणान आमी म्हणुया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगस आनी आमकां ताळणे पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटा विघ्नांतले सदांच आमकां निवार. आमच्या जिवितांत आमकां सवस्त काय दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सडोंदरा जेजू क्रिस्ताची येणे भरवशान एकतेल्यांक आमकां तुजे उदार काकुतीन स्वरपातकांतलें सुटय आनी सर्व आकांतांतलें वाठय. कित्याक राजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. समिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मतान शांती समाधान दिवन एकवटान सांबाळली. आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दीस घाल आनी आमकां आमच्या वैयक्तीक जिवितांत कुटुंबांत आनी संसाबरा माया मोगान आनी एकवटान जियोंक फाव कर. जो जियेता आनी रासवड चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. आमच्या समिया जेजू क्रिस्ताची शांती समाधान सदांकाल तुमचे सव्या आसो. तुमच्या सव्या आसूं. माया मोगाचो गुर्तू शांती समाधान वांटून घेवया. शांती तुमकां, समाधान तुमकां. पीस बी विथ यू. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. हो आमचो समी जेजू क्रिस्त देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती शेळयेच्या ह्या
दैवीक जेवणाक आपण मेळिल्ले आमी सर्व सुभागी. सम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फवना, पूण तुज्या उतरांस म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्तची कूड आनी रगत ससनाच्या जिवितां आमकां सांबाळूं. आमेन. येसु मिया दयेन येसु मिया म्हज्या काळजाच्या बेडारान तुजे शिवाय ना कांय उपाय तुझा म्हज्या काळजा सोराय. पातकांचे जडायेन आत्मो फुगार जाला तूं नासतना सम्या तूं नासतना. पातकां म्हजी काड तुजे सेवेक म्हाका धाड सेवेन तुजे हांवें भागी समच्या. येसु मिया दयेन येसु मिया म्हज्या काळजाच्या बेडारान. आमी दोळे धांपया. आमच्या काळजांत आयिल्ल्या जेजू लागीं आमी उलोवया. मोगळा जेजू, मोगळा जेजू, तूं भोव पवित्र सक्रामेंतांत खरोच हजर आसाय. तूं म्हज्या काळजांत आयलाय. म्हज्या काळजांत आयलाय. त्या पातकी स्त्रियेन तुज्या पांयांक उमो दिल्ल्या बरी पांयांक उमो दिल्ल्या हांव उमो दिता. हांव उमो दिता. म्हज्या दुखांनी ती हांव भिजयता. म्हज्या दुखांनी हांव ते भिजयता. कितलीं पातकां हांवें केल्यांत, कितलीं पातकां हांवें तरी तुवें म्हाका बक्षिलाय. तरी तुवें म्हाका बक्षिलाय. तुज्या आमलीक रगत तुज्या आमलीक रगत म्हज्या खातीर व्हरायलाय. म्हजे खातीर व्हरायलाय. म्हज्या जिवितांत म्हज्या जिवितांत परिवर्तन जावन जियो म्हाका करपा दी. जियोंक म्हाका करपा दी. आमेन. आमेन. प्रार्थोया. सर्वेस्परा आमच्या बापा जेजूच्या मांस आनी रगत आमी आतां घेतला. ह्या सर्गीच्या देण्याचो घूट आमच्या आत्म्यांत तशें कुडींत आमी भोगीसो कर. हे आमी मागता क्रिस्त आमच्या सम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमच्या सवे आसो. आनी सर पोतवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालू. आमेन. मोगाच्या येवच्या हप्त्यान म्हणजे ह्या सप्टेंबराच्या 22 तारखेतावन आयतारा संजेतावन ब्रेस्तारा दनपारा पर्यंत कन्नडांत विशेष आंतरी बरी भलायकीची सुडका सोडवणेच्या आनी पवित्र आत्म्याच्या अभिषेकाचेर येतेर आसा. ब्रदर अँटनी राजी आनी ब्रदर साजी थॉमस हांगासर येतले. सांगातास ब्रदर अमृत राजी येतलो अशें मोगाचें न्हू. आनी दैवीक रेत्र मंदिराची ह्या जागी हांगासर येतेर येतले कन्नडांत विशेष रितीन या तुमी सांगाता मेळोन मोगाचें न्हू सम्याच्या पांयान तळा आमचो वेळ थरसिया. वसोन यात क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडता. देवाचे व्हड उपकार. 54 पेज 332. वंदितां वर्णितां ये देव माये बगीचो तुजी आमी गीतां गावून हसितां दिनवासां अंकवारी मर्ये आज तुका भक्तीन उर्बेन नामान करून जिनियेच्या पैनार कश्ट अनवरां दिमाये आमकां तुजी मजत. वंदितां वर्णितां ये देव माये बगीचो तुजी आमी गीतां गावून हसितां दिनवासां अंकवारी मर्ये आज तुका भक्तीन उर्बेन नामान करून. मोगाळ पुत्रा सवे अंकवार मरे आशिर्वाद दिव आमकां. भगवंत कुर्साचे कृपेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचें पुताचें आनी पवित्र आत्म्याच्या नांवी आमेन.